नमस्कार. डॉक्टर रॉकी मिरान संवसाराक अंतरल्यात. तांच्या मरणान एक बरो भासशास्त्री आमचे मदल्यान गेला. कोंकणी भाशेन आनी कोंकणी भास उलोवपी लोकांनी एक बरो स्कॉलर, लिंग्विस्टिक्स ह्या विशयांतलो तज्ञ वगडायला. डॉक्टर मिरान आमचे मदल्यान गेल्यात, पूण तांणी जो वावर कोंकणी भाशे पासत केला आनी भाशाशास्त्राचे नदरेन हेर तरांनी केला, तो आमचे मदीं सदांच उरतलो आनी तो देशांतल्या हेर लोकांकूय लाभ दितलो, फायदो दितलो. आतां एक प्रस्न कोणाकूय पडूं येता. डॉक्टर रॉकी मिरान कोण? कित्याक तर तांकां वळखतात ते लोक थोडे आसात आनी जे वळखनाशिल्ले वा आजूय वळखनात ते चड आसात. आनी हाचें कारण अशें की ज्या मळार तो वावुरलो तें मळ बुद्धीचें, कश्टाचें आनी लिंग्विस्टिक्स सारक्या कठीण विशयाचें. हो विशय साबार लोकांक वो सर्वसामान्य लोकांक लागना. देखून त्या विशयांत जाणें वावर केला ताजी वळख तांकां नासली जाल्यार इल्लें वायट दिसता, पूण अजाप दिसूंक फावना. वायट इतल्याच पसक दिसता की ज्या ज्या मनशांनी आमचे भासे पासत, आमचे अस्मिताये पासत, आमचे संस्कृताये पासत वावर केलो खंयच्याय विशयांत, तांचो उगडास आमी दवरूंक जाय, तांची वळख आमकां आसूंक जाय आनी तांचे विशीं आमच्या मनांत सदांच रेस्पेक्टाची भावना आसूंक जाय. डॉक्टर रॉकी मिरांदा ही पुस्तका वयली तांची प्रोफायल. तांची वळख अशी: ते जल्मले मंगळुरांत आनी मागीर थंय आदलें शिकप घेतकच मद्रासच्या एका कॉलेजींतल्यान ते ग्रॅज्युएट जाले. थंय सावन बनारस हिंदू युनिवर्सिटींत वचून तांणी हिंदी भाशेंतल्यान MA केली आनी मागीर परत मंगळुरांत आयले. कारकळ कर्नाटकांतलोच एक गांव जंय कोंकणी भाशे लोक जायतो रावता. थंयचे एके कॉलेजींत तांणी हिंदी शिकयली आनी उपरांत गोंयांत येवन देपे कॉलेजींत परत हिंदी भास शिकयली आनी मागीर 1964 वर्सा 1964 वर्सा ते अमेरिकेक गेले. अमेरिकेक कॉर्नेल युनिवर्सिटींतल्यान तांणी डॉक्टरेट घेतली लिंग्विस्टिक्स ह्या विशयांत आनी कांय वर्सां कॉर्नेल युनिवर्सिटींतूच शिकयलें, पूण शिकयलो तो विशय हिंदी. मागीर तांणी मिनेसोटा युनिवर्सिटींत शिकयलें तो विशय लिंग्विस्टिक्स आनी उपरांत ते देशांत परत आयले. मैसुराक तांणी राबितो केलो आनी 2 मोठे वावर हातांत घेतले. एक वावर 16व्या शेंकड्यांत
जें कोंकणी भाशेंत महाभारत बरयल्लें तें मेळटा आज तें रोमी लिपयेंतल्यान. तें नागरी लिपयेंत घालून भाशाशास्त्रीय नदरेन म्हणजे भाशा विज्ञानाचे नदरेन 16व्या शेंकड्यांतली कोंकणी भास कशी आशिल्ली हाचो अभ्यास त्या पुस्तकांत करपाचो अशें तांणी येवजिल्लें. हाच्याच वांगडा पाद्री दियोग रिबेर, पुर्तुगेज पाद्री, जाणें फादर थॉमस स्टिफन्सा वांगडा वावर केला. ताणें एक शब्दकोश रचिल्लो पुर्तुगेज कोंकणी, कोंकणी पुर्तुगेज, पयलीं कोंकणी भाशेंतली उतरावळ आनी ताजो पुर्तुगेज भाशेंत अर्थ. ह्या ग्रंथाचो अभ्यास करून ताका इंग्लीश उतरावळी जोडप आनी त्या शब्दकोशाचें संपादन करप होय मोठो वावर आनी कठीण वावर. दियोग रिबेरीचें हें हात बरप पणजे कृष्णदास श्यामा ग्रंथालयांत आसा. आमचे चडशे स्कॉलर ताचो अभ्यास करूंक वचूंक नात. जपानांतल्या एक युनिवर्सिटींतल्या स्कॉलरान थोडोसो केला आनी दुसरो हातांत घेतिल्लो तो डॉक्टर रॉकी मिरांदा हांणी. महाभारताच्या संबंदान घडलें तें अशें की तांणी सुरवात केल्या आनी लागीं लागीं 2 खंड पयले तयार केल्यात अशी खबर अस्मिताय प्रतिश्ठान नांवाची एक विश्वस्त संस्था गोंयांत आशिल्ली तिचे कानार पडली. आनी मागीर अस्मिताय प्रतिश्ठानचे जाळवणदार आनी डॉक्टर रॉकी मिरांद एकठांय बसून ह्या बरपावळीचें उजवाडवप कशें जावचें हाची आंखणी केली. अशें थारलें की ताचे 5 खंड उजवाडवचे आनी ही इत्सा डॉक्टर मिरांदांची. पयले 2 खंड वळख, जें कितें आसा तें थंय कशें पावलें, तें कशें बरोवप जालें आनी तें कशें मेळ्ळें आनी तें कितें आसा, आनी त्या भायर ताचे भाशाशास्त्रीय नदरेन कसो अभ्यास करूं येता. हे पयले खंड कोंकणी भाशेंत आनी तेच वांगडा इंग्लीश भाशेंत 2 खंडां. मागीर आनीक 2 खंडां तीं महाभारताची. जे रितीन आटोवन बरयतल्यान तें रचलां. कथा म्हणून नांव दिलां पूण तीं प्रकरणां, चॅप्टर्स. ते चॅप्टर्स आसात 79 म्हणटा ताजें एक खंड केलें जाल्यार तें खूब मोठें जाता. देखून ताची 2 खंड करची अशी डॉक्टर मिरांदांची इत्सा. 2 आनी 2 4 खंड जातकच मागीर 5वें खंड तांच्या मनांत आशिल्लें तें ग्लॉसरी उजवाडवपाची. आनी ग्लॉसरी म्हळ्यार पोन्नी कोंकणी उतरां आनी तांचो इंग्लीश भाशेंत अर्थ. हें 5वें खंड. आनी ही आंखणी केली आनीक अस्मिताय प्रतिश्ठान आपले वावराक लागलें आनी डॉक्टर रॉकी मिरांद आपले वावराक लागलो. म्हणजे कितें तर सुरवातीचे 2 खंड तांणी तयार केल्ले, ते छापून उजवाडवपाचे आनी उरिल्ले 3 खंड तांणी तयार करपाचे. ही खबर घडली सुमार 7-8 वर्सां फाटीं. आनी मागीर ते पयले 2 खंड एक कोंकणींत
एक इंग्लिशींत हे उजवाडाक आयले. तातूंतलो एक खंड आसा हो, जो नागरी लिपींत आसा. आनी दुसरो खंड आसा तो इंग्लीश भाशेंत आसा. ही दोनूय पयलीं खंडां उजवाडाक आयल्यात. मागीर आमी डॉक्टर मिरांद हाजे कडेन मागलें की उरिल्ले 2 खंड तयार जातकच आमकां धाडचे. आनी ते वावर करताले. पूण अकस्मात अशें घडलें की तांची भलायकी इबाडली. आनी भलायकी इबाडिल्ल्यान तांकां हो वावर, जो खूब कश्ट घेवन करपाचो बुद्धीचे, तो आडखळ्ळो. आनीक तांची जी भलायकेची अडचण आशिल्ली, वो जे तरेचें तें दुयेंस आशिल्लें, ताजे वयल्यान आमकां दिसलें की तो तें काम सोंपोवंक पावचो ना. पूण कितलें केलां तें खबर नाशिल्लें. देखून ताचे घरकान्नीच्या आदारान आमी ताचे कंप्युटरांत आशिल्लें सगळें मटेरियल काडून आमकां धाडचें अशें मागलें. आनी अजाप म्हळ्यार आख्खें महाभारत जें आज मेळटा आमच्या कोंकणी भाशेंत बरयल्लें, तें कंप्युटरांत तयार आशिल्लें. घरकान्नीन आमचेर उपकार केलो असो की तें कंप्युटरांतल्यान काडून घेतलें आनी आमकां धाडून दिलें. ही 2 खंडां ताका ते प्रस्तावना बी बरोवंक पावले नात. कारण निमणी कथा हो निमणो चॅप्टर बरयले उपरांतच तांकां भलायकेचो त्रास सुरू जालो. आनी देखून तें काम थंयच उरलें. आतां 5वें खंड येवचें ना. आनी कोणें हो वावर केलो जाल्यार गजाल दुसरी. पूण डॉक्टर मिरांद हांचे कडल्यान आमकां 5वें खंड मेळचें ना, ग्लॉसरी. पूण जें आतां मेरेन मेळ्ळां आनी जें मेळटलें, ताचो अभ्यास करतल्यांक इतलो उपेग जातलो. कोंकणी भाशेंतली आदली इतली उतरावळ मेळटली की आमचो खूब मोठो लाभ जातलो. हांवें आदीं म्हळें की हें कश्टाचें काम. आनी डॉक्टर रॉकी मिरांद हांणी हेर कोणाय परस 2 पावलां फुडें मारून हे कश्ट घेतल्यात. खरें कितें तें सोदून काडपाक आनी सारकें जावचें म्हणून प्रयत्न करपाक. पुर्तुगालांत मियू युनिवर्सिटींत 3 बाडां आसात. बाडां इंग्लीश भाशेंत ताका कोडायसीस म्हणटात. 1 कोडेक्स, 3 कोडायसीस. ही 3 बाडां कागदार बरयिल्लीं आसात. आनी 3य बाडां रोमी लिपींत बरयिल्लीं आसात. 771, 772 आनी 773 हे तांचे आंकडे. 771, 772 आनी 773. तर पयले जे 2 कोडायसीस आसात, पयलीं 2 बाडां आसात, तातूंत भितर रामायण आनी महाभारत ही आटोवन सांगिल्लें आसात. ल्हान केल्यात आसा तें खूब मोठें आसा. त्या भायर कांय कविता आनी हेर बरप तातूंत आसा. मागीर 3रे बाडांत श्रीकृष्ण चरित्र कथा नांवाचें मराठी काव्य आसा.
आतां हातूंत एक गजाल पळोवपा सारकी की कोंकणींत जें कितें आसा तें गद्य आसा, प्रोज आसा, आनी मराठींत जें कितें मेळटा तें सगळें काव्य आसा, ती पोएट्री आसा. हें अशें कित्याक हाजी कांय कारणां सांगूं येतात, पूण हाजेरूय बी संशोधन जावपाची गरज आसा. कारण 16वो शेंकडो जे काळांत चडश्यो भाशा फकत काव्यांत बरयताल्यो, अकस्मात ह्या बरयणाऱ्याक गद्य बरोवपाचें कित्याक येवजलें हो एक संशोधनाचो विशय. कशेंय आसूं, आदले जे आमचे बुदवंत स्कॉलर आशिल्ले तांकां पुर्तुगालाक तीं आसात म्हणून खबर आशिल्लें. मागीर गोंयांतूय ताच्यो 2 प्रती काडून हाडून दवरप जाल्यो. एक आसा कृष्णदास श्यामा ग्रंथालयांत आनी दुसरी आसा सेंट झेवियर सेंटर फॉर रिसर्च. ती फादर आंतोन पेरेरीन हाडिल्ली मुद्दम कॉपी करून, आनी ही मागीर सेंट्रल लायब्ररीचे बाब कार्लोस फर्नांदीस हांकां विनंती करतकच तांणी रोखडेंच हाडून तें बायंड बीन करून दवरलां. म्हणटकच डॉक्टर रॉकी मिरांदान अभ्यास करपाक घेतली तें. आतां कोणूय म्हणटलो हें बरयलें कोणें? जे युरोपियन मिशनरीज आयिल्ले तांणी तें कठीण आशिल्लें, कित्याक तांकां रामायण महाभारत खंय खबर आशिल्लें. इतिहासाचो अभ्यास करीत जाल्यार दिसता अशें की आदीं जेन्ना धर्मांतर सुरू जालें तेन्ना ताचो एक वांटो आशिल्लो, जें कितें मेळटा बरयल्लें तें लासून उडोवप. आनी त्या काळांत कागद वापरनाशिल्ले, भोव करून तें सगळें ताडपत्रांचेर आसतालें. म्हणटच देवळांनी जें जें कितें मेळ्ळें असलें तें तांणी लासून उडयलें. इतिहासांत अशेंय मेळटा की खंयच्याय एका घरांत असली बरपावळ आसा म्हणून कळत जाल्यार ते ती व्हरताले आनी लासून उडयताले. हेतू कितें की जे हिंदू क्रिस्तांव जाल्यात तांच्या हातांत तें परत पडचें न्हय आनी तांकां परत आपणें हिंदू धर्मांत वचचें अशें दिसचें न्हय, हो हेतू युरोपिय मिशनऱ्यांचो. जालें अशें की धर्माचो प्रसार करतना तांकां आडखळी येवपाक लागल्यो. ह्या युरोपिय मिशनऱ्यांनी सगळें धर्म प्रसाराचें काम आपल्या हातांत दवरलें. गोंयकारां कडेन सोंपयलें ना. गोंयकारांक वापरले कसल्याय कामाक, पूण तांच्या हातांत दिलें ना. आनी पुर्तुगेज भाशेंतल्यान प्रसार करूंक लागले. लोकांक ती भास समजना, म्हणटच तो सारको प्रसार जायना जालो. लोकांक क्रिस्तांव धर्माचीं तत्वां वो रिती नेम कळना जाले. मागीर ह्या युरोपिय मिशनऱ्यांनी कितें केलें की जे थोडे गोंयकार पुर्तुगेज इल्ली शिकिल्ले वो जे पाद्री जावपा खातीर तरणाटे शिकताले तांचो आदार घेवप, इंटरप्रिटर ऑर ट्रान्सलेटर म्हणून. आनी हाणें पुर्तुगेजीन सांगप आनी तांणी तें कोंकणी भाशेन लोकांक समजावप अशें सुरू जालें. तेंय बी सारकें जायना जालें. मागीर धर्मसभेन एक थारावणी केली 1967 वर्सा 1967 पयली धर्मसभा, की सगळ्या युरोपियन मिशनऱ्यांनी कोंकणी भास शिकची. कित्याक ते भाशे बगर लोकांक क्रिस्तांव धर्माचीं तत्वां समजावपाक जावची नात. पूण त्या मिशनऱ्यांनी व्हडलेशें तें काना मनार घेतलें ना. परत 1575 1575 दुसरी धर्मसभा जाली आनी दुसरी सभेनूय तीच थारावणी केली, पूण तिका आनी इल्लेशें जोडलें. आनी जोडलें कितें की ज्या
युरोपियन मिशनरीक सेर्मांव कोंकणींतल्यान सांगूंक येना, ताका खंयच्याच इगर्जेंत नेमचें नात. तरी आसतना ताजो परिणाम जो जावंक जाय आशिल्लो तो जालो ना. बदल केन्ना घडलो? 1519 वर्सा 1579 फादर थॉमस स्टिफन्स गोंयांत पावलो आनी तो भाशांचो मोगी. ताणें हें पळयलें चित्र कशें आहा तें आनी कोंकणी भाशेचो अभ्यास करपाक सुरवात केली. आतां भाशा शिकतलो जाल्यार फकत दुसरो उलयता तें आयकून शिकप जायना. शिकप जाता म्हणटा तें उलोवपाक कळत, पूण व्याकरण ताजें, ताजी उतरावळ, ताजें ऑर्थोग्राफी हें कळटलें जाल्यार कितेंय तरी बरयल्लें जाय. देखून ते सोदूंक लागले आनी सोदतां सोदतां जें कितें तांच्या हाताक मेळ्ळें तें तांणी ती लिपी, जे लिपीन तें बरयल्लें, कित्याक त्या काळांत नागरी लिपी चलताली आनी कंदबी नांवाची लिपी चलताली. ह्यो 2 देशी लिपी चलताल्यो. ते देशी लिपींतल्यान वाचून घेतलें आनी आयकून तें रोमी लिपयेंतल्यान बरयलें. आयकून बरयलें आनी हांगा तांणी एक शॉर्टकट मारलो, कित्याक तांकां वेळ नाशिल्लो. पयलीं लिपी शिकतलो आनी मागीर भास शिकतलो अशी करचे सुवातेर तांणी लिपी शिकपाक कट मारलो आनी एकदम आपल्याक संवकळीची आशिल्ली ते रोमन लिपयेंतल्यान तांणी तें बरयलें. पूण तांची तोखणाय अशी की त्या मार्गान वचून पसून ते भोव बरे तरेन कोंकणी भाशेचें व्याकरण, कोंकणी भाशेची ऑर्थोग्राफी आनी कोंकणी भाशेची उतरावळ शिकले आनी ते भाशेंतल्यान बरयलें. फादर थॉमस स्टिफन्सान दोतरीन बरयली. दियोग रिबेरीचे कोशाची पसून सुरवात ताणें केल्ली अशें म्हणटात. कोंकणी भाशेचें व्याकरण बरयलें. म्हणजे हेर धर्मप्रसारकांक कोंकणी भास सारकी कळची हे खातीर व्याकरण, शब्दकोश हांची गरज आसता. ती भागोवपा खातीर हो वावर तांणी केलो. फादर थॉमस स्टिफन्साचो भाशाचो मोग इतलो की ते फकत कोंकणी शिकून रावले नात, ते मराठी शिकले आनी आनीक कांय देशी भाशाय शिकले अशें इतिहासांत वो तांच्या जिविताचे काणयेंत मेळटा. कित्याक ह्या कागदां मदीं जे कागदां मदीं न्ही, ह्या बरपावळी मदीं कोंकणी आशिल्ली आनी मराठी आशिल्ली. हांवें सांगलें तशें तें श्री कृष्ण चरित्र म्हणटा तें काव्य पूण मराठींत आशिल्लें. म्हणटकच फादर थॉमस स्टिफन्स कोंकणी शिकलो, मराठी शिकलो आनी आनिकूय 1-2 देशी भाशा शिकलो अशें मेळटा. कोंकणी भाशेन तांणी हें बरयलें, दोतरीन बरयली, व्याकरण बरयलें कोंकणीचें आनीक शब्दकोश करपाक सुरवात केली. मागीर तो फादर दियोग रिबेरीन फुडें व्हेलो. तो एक तर तांचो शिश्य आसूंक जाय वो तांचो कलीग आसूंक जाय, तांचे वांगडा वावर करपी. फादर थॉमस स्टिफन्सान मराठी भास शिकून घेतली आनी मागीर जेन्ना तांकां कोणें सांगलें की आदीं आमकां वेगळीं वेगळीं पुस्तकां वाचूंक मेळटालीं, तातूंत धर्माची शिकवण नासताली पूण तें आयकूंक बऱ्यो दिसताल्यो काणयो, खबरो, तसलीं कितेंय कित्याक बरयनात. तेन्ना फादर थॉमस स्टिफन्सान क्रिस्त पुराण बरयलें. कित्याक हो जो सांगपी आशिल्लो दर सप्तकांत एक फावटी तो प्रवचन करतालो, लोकांक आपणें कितें बरयलां तें सांगतालो. तेन्ना हें एका गोंयकारान ताका सांगलें आनी तें हेंय सांगलें ताणें की तुमी
फक्तच धर्माची चालीरिती आमकां सांगतात वो धर्माची तत्वां सांगतात, पूण ते आयकून आमी मनांत दवरतात, पूण मागीर घरा कडेन वतकच कितेंय वाचतलो जाल्यार आमकां कांय ना. देखून फादर थॉमस स्टिफन्सान क्रिस्त पुराण बरयलां आनी तें मराठीन बरयलां हें ताणें सांगलां. पूण त्याच वांगडा सांगलां की मराठी भास सर्वसामान्य लोकांक कळना, देखून जायतीं कोंकणी उतरां भितर घालून आपणें तें ती बरपावळ सोंपी केलें म्हणून. हें किनबर कुशीन दवरया. म्हणटकच डॉक्टर रॉकी मिरांडान केलो तो वावर असो की हातूंतलें महाभारत घेतलें ताणें. रामायण पळय आसा तें हाजे परस ल्हान आसा. त्यो 32 कथा 32 चॅप्टर्स आसात. आनी डॉक्टर ओलिमीन गॉमेस हांणी ताजें नागरी लिपींत लिप्यांतर केल्लें आसा आनी गोंय विद्यापिठान तें छापिल्लें आसा. म्हाका उगडास सारको जाता जाल्यार 1996 वर्सा 1996. पूण तें ल्हान एकाच पुस्तका भितर तें सगळें आयलां. डॉक्टर रॉकी मिरांडा मुखार वावर आशिल्लो तो खूब मोठो, कारण हें भारत अशें म्हणटात की महाभारताक 3 नांवां जाल्यात. पयलें नांव जय नांवाचो इतिहास, जय म्हळ्यार विक्ट्री. दुसरें नांव भारत आनी तिसरें नांव महाभारत. पयलें आशिल्लें 8800 श्लोकांचें. भारत जालें तेन्ना तें जालें 25,000 श्लोकांचें आनी मागीर महाभारत जालें तें लागीं लागीं 1,00,000 श्लोकांचें. म्हणजे मुळांत जें बरयल्लें तातूंत 11 पटींनी वाड जाल्या. देखून हो जो कोण रचणार आसा ताणें तें आटयलें आनी सगळी काणी सांगली. जें कितें मागीर आयिल्लें भितर तें कुशीन दवरलें आनी तें वाचत जाल्यार तुका पुराय महाभारत मेळटा. हें काम करपाक 2 गजालींची गरज आशिल्ली. एक म्हणजे तें शिकून बारीकसाणेन ताजो अभ्यास करून त्या भायर ताजे तें कशें मेळ्ळें, मागीर कोणाक मेळ्ळें आनी ताजे फुडें कितें जालें ही सगळी खबर सांगून निमणें भाशा विज्ञानाचे नदरेन म्हणजे लिंग्विस्टिक्साचे नदरेन तें कशें आसा तें सांगपाचें. आनी तें ह्या पयल्या 2 खंडांनी जाल्लें आसा. आतां जीं 2 खंडां येतलीं तीं बी डॉक्टर मिरांड हांणी हेर कांय जाणांच्या आदारान रोमी लिपयेंतल्यान नागरी लिपयेंत घाल्यात. पूण हांवें आदीं सांगलें त्या प्रमाणें ते ताका कांय प्रस्तावना ओर ताजेर कांय कमेंट्री बरोवंक पावनात. आनी जी ग्लॉसरी तांच्या मनांत आशिल्ली ती ग्लॉसरी बी आतां तांचे कडल्यान जावची ना, कित्याक ते आमचे मदल्यान गेले. हो जो वावर आसा हो वावर कठीण वावर आनी आमचे मदीं लिंग्विस्टिक्साचो अभ्यास आशिल्ले मनीस खूब थोडे. त्या मनशाच्यानूच ती 16व्या शेंकड्यांतली भास एनालायज करूं येता. समजुपाक व्हडली अडखळ जायना. कांय पोरणी उतरां आसात ती समजून घेवची पडटात, पूण समजुपाक अडचण जायना. पूण भास म्हणून शिकतना जे कितें अभ्यास गरजेचो आसा तो अभ्यास डॉक्टर मिरांड हांणी केल्लो आसा. डॉक्टर जुझेप पेरेर हांणी बरयलां की जी भास ह्या भारतांत वा रामायणांत मेळटा ती 16व्या शेंकड्यांतली स्टँडर्ड कोंकणी म्हणून. तो 16व्या शेंकड्यांतली प्रमाण म्हणटा तिका. प्रमाणूय भास बदलत वता.
ही 16व्या शेंकड्यांतली प्रमाण, कित्याक तिका एक व्याकरण आसा, तिका ऑर्थोग्राफी आसा आनी तिजी उतरावळ कितलीशी मोठी आसा. आतां हांगा ह्या दोन स्कॉलरां मदीं दोन मतां आसा. डॉक्टर जुझे पेरेर पुराय आत्मविश्वासान सांगतात, तो सांगताले की ही बरपावळ कृष्णदास श्यामा हाची. कृष्णदास श्यामा हें ताचें मूळ नांव न्हय, तो कृष्णाचो भक्त देखून तें नांव ताणें घेतिल्लें लेखक म्हणून. ताचें नांव साम्राज आनी तो केळशीचो म्हाजन, केळशीचो गांवकार. केळशी म्हणटा तें कुठ्ठाळे शेजरा आसा तो गांव. थंय देवूळ आशिल्लें आनी त्या देवळांत बसून आपूण बरयतालो हें ताणें त्या मराठी काव्याच्या पुस्तकांत बरयलां. हें बरयलें तें कृष्णदास श्यामानूच काय कितें? डॉक्टर जुझे पेरेर म्हणटा हय श्यामान, आनी मदीं ताचें नांव आसा. डॉक्टर रॉकी मिरांद म्हणटा ना, ताजो रचणार कोण तो कळना, कित्याक खंयच नांव ना. तो हार्ड एविडन्साचेर वता, हार्ड एविडन्साचेर, आनी खंयच नांव ना देखून तो ताका अनामक म्हणटा, म्हणजे एनॉनिमस. लेखकाक नांव, हाजें लेखकाचें नांव मेळना. पूण त्याच बरोबर डॉक्टर रॉकी मिरांद हेंवूय सांगता की पुर्तुगालाक जी बाडां आसात वो क्रायसीस आसात, तातूंतल्या ह्या भारताची कांय सुरवातीचीं पानां नात, मेळनात. घडये त्या पानांनी ते बरपावळीचें नांव आनी बरयणाराचें नांव आसूं येतालें. आमच्यांनी खात्रीन सांगूंक जायना, पूण भोव करून एक कोणें कितें बरयलें जाल्यार तें नांवूय घालना आनी आपलेंय नांव घालना अशें चडशें घडना. खंय तरी तो नांव आपले भितर घालता. दुसरो मुद्दो असो की सगळे आज मेरेन आमी हें महाभारत म्हणून सांगत आयल्यात. डॉक्टर रॉकी मिरांद हांचें म्हणणें अशें की तें महाभारत न्हय, तें भारत. कित्याक महाभारतांत जें कितें मागीर आयलां, कितलेशेंच हांवें सांगला त्या भशेन 25 लाख श्लोकांचेर ताका भारत हें नांव पडिल्लें. मागीर जालें 1 लाख 4 पटींनी चड. म्हणटच हें जें कितें मागीर भितर सरलां तें कृष्णदास श्यामा हो जो कोण बरयणार आसा ताणें काडून उडयलो आनी आटोवन तें 79 चॅप्टरां भितर हाडलां. पूण 16व्या शेंकड्यांतली लोक उलयताले ती कोंकणी, तिजें व्याकरण, तिजी ऑर्थोग्राफी आनी तिजी आकांताची उतरावळ, तातूंतली कितलींशीं उतरां शेणून गेल्यात आज आमी वापरनात. पूण अस्सल कोंकणी उतरांची खण ती. अस्सल कोंकणी उतरां कितलींशींच तातूंत मेळटात आनी ताचो अभ्यास जावपाची गरज आसा. आज आमकां कांय प्रश्न पडटात केन्ना केन्नाय व्याकरणा संबंदान, ऑर्थोग्राफी संबंदान वो आनी कसलेय. अशे वेळार 16व्या शेंकड्यांत ती कशी आशिल्ली तें आज हाडूंक जाय अशें ना, पूण ती कशी आशिल्ली तें समजुपाक आमकां हो अभ्यास जो डॉक्टर जुझे पेरेरा सारक्या मनशान केलो आनी जो डॉक्टर रॉकी मिरांद हांणी चड खोलायेन केलो तातूंतल्यान मेळटा. हाजे फुडें जे कोंकणी भाशेचो अभ्यास करतले तांकां डॉक्टर मिरांदान ही एक खूब मोठी भेट दिल्या, खूब मोठें गिफ्ट दिलां अभ्यास करपाक. अभ्यास करपीच जाय. येदो व्हडलो वावर हातांत घेवन तो करपी, भलायकी बरी ना जाली तरी हातांत घेतिल्लें काम तें सोंपोवपी, एक खंड उरलें ही वेगळी गजाल, ताका मागीर जायना जालें कशेंच. हे गूण एका स्कॉलराचे.
आनी स्कॉलर लिंग्विस्टिक्स सारक्या कठीण विशयांतलो. तो गेलो तरी ताजें हें दायज आमचे मदीं उरतलें आनी जे कोण फुडें सरतले अभ्यास करपाक तांचे मुखार हें खूब मोठें साधन उबें रावतलें. म्हजी डॉक्टर रॉकी मिरांद हांकां आर्गां.